Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. डीप वचून तेजे नॅचरल जे स्प्रिंग आले कितें आले सगळे पाड घालून दवरला तेंच्यांनी आनी शेताची लुकसाण करून दवरल्या। जी आमची 6 वर्सांची फुडली जी लुकसाण भरपाई आहा 2014 ते 19 ही बेगीनच्या बेगीन दिवची आणि हे शेतकऱ्यांचे त्रासान पडल्या तांकां बेगीनचे न्याय दिवचो इतकीच मागणी। आणि तुमकां सगळ्यांक जे येयले आणि एकजूट दाखयल्या पळय तुमी ते तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद। आणि हेच्या फुडें अशीच एकवट दवरची आणि सरकारान आमचो कितें हा प्रश्न बेगीनचो करचो की जितल्या मायनिंग कंपनी 3 मायनिंग कंपनी डेम्पो, वेदांता, चौगले आणि भांडेकास यांच्या मायनिंग कंपनीचे मायनिंग करून शेताचे जे नुकसान झाला ते नुकसान भरपाई खातीर शेतात जितली नासूक जाला ते भरपाई खातीर आमच्या शेतकारांचे नुकसान भरपाई दिवच्या खातीर हो मोर्चा काढलेलो आसा। आणि मोर्चाचे इतलेच आसा आम्ही हांगा कसले राजकारण करिना, आम्ही फक्त शेतकऱ्यांच्या मागण्या खातीर हांगा उभे रावलेले आसा। 2008 सालान आम्ही केस घातलेली, ही केस आम्ही मामलेदारान जिखली आणि मामलेदारान आमकां त्या टायमार कॉम्पन्सेशन दे म्हणून ऑर्डर काढली। 2009 आणि 2011 हे 2 ऑर्डरी टायमार ह्या कंपनी सेजान तेन्नाचो डेम्पो आणि चौगले ह्या कंपनीनी शेतकऱ्यांक नुकसान भरपाई दिल्ली आसा। आणि 2014 जेन्ना परती केस जाली तेन्ना चौगले आणि बांदेकरान आणि आमचो वेदांतान स्टँड कितें घेतलो की आम्ही नुकसान भरपाई दिना कारण मायनिंग बंद पडल्या। आम्ही जर कॉम्पेन्सेशन आणि ग्रेन ट्रायब्युनल घातलेले जाल्यार एका दिवाळी करूंक लागताले कंपनीक। पण आम्ही सरकाराकडे एकूच निवेदन करता की मायनिंग कंपनीक ज्यो आसा वेदांता आणि चौगले हेणे त्वरित जाता दिवाळेच्या पयलीं सगळ्या शेतकऱ्यांक नुकसान भरपाई दिवंक जाय। मागण्यो मानून घेयना जाल्यार आम्ही परते धरणां दितले।